हांव मॉरिस फर्नांडीस कुंकोली कॉन्स्टिट्युएन्सी. आयज आमगे चिंबेल गांवचे विलेज आपल्या गांव वाचोवपाक फुडें सरल्या. आमी आमचो तांकां तेंको दिवपाची गरज आसा. आमी सगळे गोंयकारान एक म्हणणी आयकिल्या, आयज म्हाका फाल्यां तुका. सो मागता आमगे सगळे नीज गोंयकारां लागीं आमी तांकां तेंको दिवपाची गरज आसा. आमगे गोवोरमेंट दिसान दीस एक एक गोंयचो आमगे पीसीस बाय पीसीस आमगे गोंय काबार करपाक मुखार सरला. सो आमगे चिंबेल गांवचे लोक मुखार सरले आपले विलेज वाचोवपा आनी आपल्या फुडले पिळगे लागून. सो आमची एक एक नीज गोंयकारां लागीं मागता आमची गरज आसा तांकां तेंको दिवपाक. फाल्यां सांजे सकाळचे 10 वरांचेर सगळे नीज गोंयकारांनी तांकां तेंको दिवचो आनी आमी एक आमच्या गोवोरमेंटाक दाखोवन दिवया आमी ते चिंबेलकारूनय आमगे गोंयभर लोक तांच्या बाराबर आसा म्हूण. देव बरें करूं.